gather in this place today, Holy Spirit, come and have your way. Have your way. As we lay aside our own desires, sweep across our hearts with holy fire. Oh, have your way. This is your house, your home. We welcome you, Lord, we welcome you. This is your house, your home. We welcome you today. As we offer up our hearts and lives, let them be a living sacrifice. Oh, have your way. Be glorified in everything we do. Be glorified in everything we say. Oh, have your way. This is your house, your home. We welcome you, Lord, we welcome you. This is your house, your home. We welcome you today. As we pray, oh Lord, draw near. It's your voice, we long to hear. Oh, we long to hear from you, 'cause this is your house, your home. We welcome you, Lord, we welcome you. This is your house, your home. We welcome you today. This is your house. This is your house. Yeah. Your home. We welcome you, Lord, we welcome you. This is your house, your home. We welcome you today. We welcome you today. Yes, we do. We welcome you today. गरणे बनशे मोगाच्या उतरांनी तुमकां समेस्तांक देव बरो दनपार मागता आनी मोगाच्या न्हू आमकां समेस्तांक गोत्ताल्ले बरी मनशांक गरजे पैकी 3 गरज प्रमुख खंयचे ते घर वस्तूर आनी काण सारकें मनशांक मस्त गरज असतात न्ही त्या गरजां पैकी एक प्रमुख गरजो म्हणल्यार पयलें एक पोटाक खावंक काण न्हेसोवंक नेसाण आनी तशेंच रावोंक एक घर त्या घरा खातीर एक घर बांदीचें तर 10 वर्सांची सपन आसता त्या खातीर तांणी वावर काडीचे मिनत काडीचे आनी ताका सक्कड देवाचें बेसांव मेळ्ळ्यार ती आशा सफळ जाता तशेंच आशेल्लें एक कुटुंब आज हांगासर आसा ती जावन आसात श्री जॉन लोबो आनी तशेंच श्रीमती रीटा लोबो तांचो मोगाचो पूत जॉस्टन आनी सपोन चिंतल्ली आसा आमकांय एक घर जाय जे आमी सांगात रावूंक जाय म्हणून ताका तांणी 10 वर्सांचो वावर तांणी केल्लो आसा मिनत ती काडल्ली आसा आतां ताचो प्रतिफळ जावन देवाचें उत्तम बेसांव तांकां लाभला आनी आमचे मुखार आयचे दिसा हें सोबीत रावळेर आयतें आसा तर खंडीत आज तुमकां देवाचो आशिर्वाद लाभला म्हणून आमी पत्ते येत आमचे मदें आसात आमचे विर्गजेचे येजक बाप मनदीक बाप प्रवीण अमृत मार्टीस तुमकां ह्या कुटुंबाच्या तर्फेन मोगाचो स्वागत फादर
आनी तशेंच ह्या कार्यांत हजर आसात आमची वाड्याची गुडकन श्रीमती रेश्मा लोबो तशेंच सर्व वाडागरांक आनी कुटुंबदारांक एकच उतरान स्वागत मागता. श्री जॉन लोबो आनी श्रीमती रिटा लोबो तशेंच जॉस्टन एक पटी मुखार या पळय. सबार वर्सांची सपोन आसली न्ही तुमकां घर जायचे आमी सांगाता रावच जाय म्हणून. आतां वेळ आयला, घर बांदलां, घर मस्त सोबीत दिसता आमकां सगळ्यांक की. पूण ह्या घरचें नांव आनी कितें उक्तावण जावना हें एक विशिश्ट आसा. आमी केदाळ घर उक्तावण करतना रिब्बन ओपन करून घर उक्तावण करचें न्ही. पूण आतां ह्या घराचें नांवूय विशेश जावन आसा. देखून हांव विनंती करता आमचे मदें आसात आमचे विर्गजेचे याजक, तांची कुटुंबाची आशा आसा तुमीच ह्या घराचें नांव उक्तावण करी जाय म्हणून. आमी जोरान ताळयो दिवचे. आमचे याजक बाप आतां घरचें नांव उक्तावण करतले. देव बरें करूं फादर. आमी तें नांव आमकां दिसता न्ही पयस जावन ग्रेस हॅवन म्हणून आसा. सो थोड्यांक इल्लें तकलेक वसोंक पुरो हॅवन कोण ना, एक स्पेलिंग मिस्टेक जाला दिसता म्हूण पयलीं हांवें पळयतना तशेंच चिंतलें. पूण हॅवनाकी अर्थ आसा, हॅवनाकी अर्थ आसा. ग्रेस म्हळ्यार देवाची कृपा म्हणून. हॅवन म्हळ्यार आमी कामाक जावंक पुरो, दुसरें खंय जर वचून आमकां पुरो जाताना रावोंक एक तरो म्हणलो जायचे वैगी. ताका आमी बरें करून रावून आमकांय एक वाट आसा, आमकांय एक संरक्षण आसा म्हूण पत्योंशाक हॅवन म्हूण आपयतात. तशेंच हें गरज देवाच्या कृपेन बरोवन तांच्या कुटुंबाक एक संरक्षण असो तरो जावन ताचें नांव ग्रेस हॅवन म्हणून आमचे मुखार आसा. तर आनीकी आमी वेळ करच्यांत अर्थ ना. घराचें विंत कातरूंक आसा, घर उक्तावण जावंक आसा. देखून विनंती करता कुटुंबांत दोगां वडिलां आसात. ती जावन आसा मोगाचे मायो सेलेस्तीन लोबो आनी लिल्ली मोंतेरो. तुमी दोगांनी मुखार येवचें आनी विंत कातरून घराचें उक्तावण करचें. भोव मलगड्या हातांनी हें घरचें विंत कातून ती उक्तावण करते आसात. ह्या घरांत संतोष समृद्धी वाडो न्ही म्हणून आमी जोरान ताळयो दिवन तांकां उल्हासया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगाच्या न्हू आमकां बोल दितल्या सगळे सर संगती करूंक आमी शकता. सरस्पर देवाचेर पत्योनी दवरून ह्या नवें घर बांदपाचें काम आमी आराम केल्ले. आज हें नवें घर उबें जालां. देखून सरस्वराक आमी होगलीप गावया आनी ह्या कुटुंबा संगी देवाक दिन वचुया. ये देवा मोगाळा तारुका, सृष्टी आनी मनशा रचणारा, तुझे सरशिने उकाशेता. संसार तुवें रचलोय, सुंदर तो केलोय, रावले सारके नेट मनशाराय केलोय. होगडी तुका सदां फावो हे रचणारा. ये देवा मोगाळा तारुका, सृष्टी आनी मनशा रचणारा, तुझे सरशिने उकाशेता. सम्याच्या बडव्या मरे बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्यावरी गर्भेस जाली. नमान बरे करपे मदले सिमी तुजे सांगता श्री आमी ते तूं सदैव आनी सदैव फाळच्या कुशी जेज मगे मरिये देवाची माया मोपें गाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या घडये आमेन. आपले समेचे साकर तुझ्या शब्द प्रमाणे म्हजे दिन साव. नमान बरे करपे मदले सिमी तुजे सांगता श्री आमी ते तूं सदैव आनी सदैव फाळच्या कुशी जेज मगे मरिये देवाची माया मोपें गाती विनंती कर
आत आनी आमच्या मनाचे आणि देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदीं चेलो नमान बरे करपा मरले मी तुझे सांगता श्री आमी तेतून सदैवन सदैव फावच्या कुशी जेज भगवती मरिये देवाची मे अमो पेंगाती विनती कर आत आनी आमच्या मनाचे कडेन आमेन भगवंती देवाचे मय आमा पस विनती कर क्रिस्तच्या बसवणेक आमी पोजोवचे खातीर माग्या येसम्या बडव्यान बरे गो बदल्ल्यावर वे तुझ्या पुतां क्रिस्तांव शेपण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टांनी कुर्सावर वे जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजे कृपान तस्कर वचून मागता त्याच क्रिस्तांच्या समिया मारिफात आमेन महिमा बापान पुत्रान पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा महिमा बापान पुत्रान पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा महिमा बापान पुत्रान पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन देवा गेल्या बडव्या म्हजे रत्ना सर्गेंचे दायन म्हाका दिलाय तुझे तमेन म्हजी मोत जोडाय माराक सांबाळले आमेन सष्ण सविशे ती तांकां येसमिया आनी निरंतर प्रकाश पंगती समाधाना विशय ते घेवन दे आमेन आतां देवाचें उतर आयकूया तो येरिकोंत भितर सरन शहरांतल्यान चलोन वेतालो थंय जाकेव नांवाचो एकलो सुंकागाराचो मुखेली आनी दुडवादीक मनीस आसलो जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो भारीस आशेतालो पूण तो मोठो जाल्ल्यान लोकांचे केटींत ताचे वरवीं तें जालें ना देखून ताका पळोवचे खातीर तो जोम्या मुखार धांवून वचून एक रुमडीच्या रुखार चडलो कित्याक जेजू तेण्याच्यानच वेसो आसलो त्या जाग्यार येवन पावतस जेजून आपली दिश्ट वयर लायली आनी ताका पळोवन म्हळें जाकेवा वेगी सकलां देव आज म्हाका तुमगेर येवन राव जाय जाकेव सरा देवून आयलो आनी व्हड संतोशान ताणें जेजूक स्वागत दिलो हें पळोवन तो पातकी मनशाचो सैरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणूंक लागलो पूण जाकेव सकटां हुजीर उबो रावन म्हणालो पळय सोम्या म्हज्या आस्तींतलो अर्द वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटता आनी कोणाक कांय हांवें लुकसाण केलां जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटी दितां जेजून ताका म्हळें आयच्या दिसा ह्या घरान बाचावी आयल्या कित्याक होय अब्राहमाचो पूत निजायकी मनशा पूत सांडून गेल्लें सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हण आयला देवाचें उतर हें देवाचे ओडपकार मोगचे न्हू आयच्या दिसा ह्या कुटुंबाक नव्या घराचें देणें देवान फोव केलां आनी ताच्या कृपेची बेसांवां हांगासर तो येतेच मापान फोव करता सुमी जेजू क्रिस्त आयच्या दिसा ह्या कुटुंबाक आशिर्वादाचें देणें जावन आयच्या दिसा ह्या घरांत रावूंक आशेता आनी ह्या घराक सोडवण लाभल्या म्हणून सांगता आसतना जेजूक आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या घरा केंद्र करून काण घेतना आमकां सर्गींची कृपेची बेसांवां यथेश्ट मापान आमकां फोव जातात त्रिएक देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो आमच्या कुटुंबान आमचे सोवे रावून आमचे बोवाडती क्रिस्ती बोवाडती जिवीत कुरपेस्त करता आनी आमकां कितेंच उणेंपण भोगान अशें आमकां ताच्या बेसांवांनी आमचें कुटुंब सांबाळून व्हरता तर आमच्या कुटुंबा पासून आनी ह्या कुटुंबाच्या नव्या घरा पासून देवाक दिन वसतना ताची कृपेची सुबाम देणी आशिर्वादां पवित्र आत्म्याची देणी हांगासर सदां काळ तांकां फोव जावं आनी ह्या कुटुंबान जियेतना तांकां दैवीक शेगूण आनी नेटोवन तसो देव तांच्या कुटुंबाचें जिवीत कुरपेस्त करूं आनी देवाचो प्रेरक आत्मो हें घर पवित्र करून सर्व दैवीक बोळान सक्तेन आनी देवाच्या उतराच्या जाणवायेन भरलेलें कुटुंब रुपीत करूंक तसो सोमी तांकां बेसांवांनी बरोवन दी म्हूण जावं दी आमचें मागणें मोगाळा बाप्पा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी कुटुंबाचें म्हत्व उखलून दरीशें तुजे लागीं मागता हांव बाप्पा आमचें मागणें आयक मोगाळा बाप्पा आज नवें घर प्रवेश करच्या ह्या कुटुंबाचेर तुजी आशिर्वादां घाल आनी तांकां अनवारांतली पिडेशिडेंतली निवार म्हूण तुजे लागीं मागता हांव बापा आमचें मागणें आयक मोगाळ बाप्पा हें घर बांदून विविध रितीन आदार दिल्ल्या सर्वांचेर तुजें बेसांव घाल
आनी तांच्या वावरांत तांकां जैत दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, ह्या कुटुंबांतल्या देवादीन जाल्ल्या संद्यांक ससनाचो विशेव दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, आमी सर्वांनी ह्या कुटुंबांच्या हिता पासत वावरूंक आमकां बरें म्हूण दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ही आमची सर्व मागणी आनी कुटुंबाची ते सवाई रादे देवाच्या पांयां समर्पण दिवन पयले फावटी हे नवे घरा आमी प्रवेश जाता आसतना तुमी शिकिल्ले मागणे एका मनान आतां आमी सांगाता म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां दाळ्यान पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निबार. आल्तरीचें आशिर्वचन आनी पवित्रीकरण. सुमयेचे नांवी आमचो आदार. सुमया दयेन आयक म्हजे मागणे, सुमी तुमचे सवें आसूं. प्रार्थुया सर्गींच्या सरपोतवेदर आनी ससनाच्या देवा, तुज्या पुता जेजूचे पवित्र बलिदान आमकां आमच्या क्रिस्ती बावार्थी जिविताचे संपूर्णकयेक आमकां हाडटा आनी फिरगजेंत आमकां आल्तार जेजूच्या पवित्रपणाचे संकेत आनी आमकां ताचे नांवी आमकां कुरपेची जिविताची बेसांवादूं फोव करताय. आनी त्या बावार्थान पवित्र स्नानाच्या सक्रामेदा मुखांत आमकां देव तेंपलान आमचें जिवीत पवित्र करून तुजी भुरगीं जावन विसरून काडताय. तशेंच आमकां कुटाम दिवन कुटुंबांत आमकां आल्तार तुज्या दैवीक आशिर्वादाचें देणें आनी तुजें अस्तित्व आमकां दाखयताय. तर आयच्या दिसा ह्या नव्या घराक तुवें फोव करच्या हांगासर आल्तारीचेर इमाजींचेर तुजो आशिर्वाद घाल, त्यो पवित्र कर. त्या मुखांत हें कुटाम तुका समर्पण आमी करता आसतना ह्या आल्तारे मुखार तांची मागणी विनवण्यो ते संवादून स्विकार कर. ह्या घरांत जियेत आसतना आनी ह्या घरांत हांव न्हू तांच्या वावरा खातीर आनी भायर भितर वयता आसतना त्या आल्तारीचें पवित्रपण तीन जावन कुरपेची बेसांवाद तांकां फोव कर म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. नव्या घराचेर आशिर्वचन. प्रार्थुया सर्गींच्या पोदवेदरा आनी ससनाच्या देवा, आदी मगा पुर्वजांची घरां तुवें पवित्र रेगा शेणव ती नितळ केली, पवित्र केली आनी तांचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद पाठयलोय. आनी तांच्या जिविताच्या पयणा वेळार मानाकाण दिवन तांचे जिविताचें पोशण केलें आनी बसयल्ल्या गांवाचे पयण करता आसतना तांबड्या दर्यांतल्यान सुरक्षीत आनी उतराशे पांय भिजयनासतना तांकां पावशें केलें आनी वाटेर तांचे जिविताचें संरक्षण केलें. नव्या तेस्तामेंतांत क्रिस्ती बावार्थी जिवीत जेजू मुखांत तूं पवित्र करताय आनी आमच्या कुटुंबांत तूं आशिर्वादीत करताय आनी आमच्या कुटुंबांत आमी सांगातपणान एकपणान मोगान जी म्हूण तूं आशयताय आनी हाका पुरक जावन आमकां रावच्याक तूं बिडार फोव करताय. तर ह्या कुटुंबा पासत तुवें फोव केल्ल्या ह्या नव्या घरा पासत तुका दीन बसता, तुजी स्तुती करता, तुका नमान पटयता आनी त्या सत्री एक देवाच्या तुज्या पवित्र नांवान हें घर आशिर्वादीत कर म्हूण आमी तुजे लागीं कलदेपणी मागता. ह्या घरांत तुजो पवित्र आत्मो सदांकाल वस्ती करूं, पवित्र देण्यान आनी सक्तेन भरूं, सर वायटां विघ्नां आनवरांतलें पिडेशिडेंतलें दुश्टिकायेंतलें तांकां राखून व्हरूं आनी तुजें देवदूतांचें संरक्षण सदांकाल हांगासर आसूं आनी ह्या घराच्या हर एका कुटुंबांतल्या हर एका सद्यांक तुज्या सर्गींच्या पवित्र बेसांवांनी बर आनी तुज्या पवित्र कुरपेच्या शेल्यांनी नेटय. तांच्या मागण्यांक तूं कान दी आनी हें कुटाम तांणी करच्या वावराचेरय तुजे बेसांव घाल, दिसपडतो ग्रास दिवन तांकां तूं सांबाळन वरशें कुटाम तुज्या मोगाचें आनी बावार्थाचें मंदीर जावं म्हूण आमी तुजे लागीं विश्वासून मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं हें पवित्र उदक ह्या घरच्या वणटीचेर आनी कुटुंबाचें संदेश पळयता आसतना तुजो पवित्र आत्मो तांकां पवित्र देण्यानी नेटोवन तांचें जिवीत सांबाळून व्हरूं. एका मनान
आमी सांगात गावया पवित्र आत्म्या हे देवोन पवित्र नावाच्या सक्रमेंता मुखान आमी देवाची भुरगीं जाता आनी पवित्र सभेंत आमचो बोवार्थ आमी जियेता. आज आशिर्वादीत करतना नवें घर हांगासर बोवार्थ जियोंक आनी सत्री एक देवाच्या नांवान आमी तुजी मागणी देव आयकता म्हणल्यार बरोवशान बोवार्थ आमचे बोवार्थाचे उसार न्ही पयले फावटी ह्या नव्या घरा आमी करया. सतमंता देवाक सर्वदया बाबा सर्वांनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक करेल्यास खुदाक आमच्या सुम्यान पवित्र आत्म्यावरवी करता भावलो आमकां जन्मलो पांचव्या प्रकारांत कसुले ताका उसार पडलो तो मेलो ताकानी गेलो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसरी सामन्यात तो जिवालो सर्वांस सोडलो सर्व वेदा देवाच्या उजव्यार बसला बेदांशेनी मेल्याची खुशी केलो सन्मानता पवित्र आत्म्या कबुली परिसरे मदन सोयता मातृचे मुक्साणी मुलीचे जीवन सदाचे जिवे आमेन. मोरी आमची सगळीची माता भलायकेची माता वेलांकणी माई ह्या कुटुंबाक सदां काळ ताच्या पुताची बेसावा आशिर्वादा जोड दिवं दी आनी तांकां बऱ्या भलायकेन सांबाळूं दी म्हणून तिची ससाय आमी मागून घेवया. नमान मोरी कृपेन भरलेस समितीचे सांगा निरामितर तुसरे आनी सदैव वाडतशीचे जेसो भगिनी मोरी देवाची माई आमोग ज्ञानात विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळेला आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक देवदूतांचे संरक्षण सदां काल ह्या नव्या घरांत आनी कुटुंबाच्या एक सगळ्या सोबे आसूं दी म्हणून आमी मागया. देवा गल्या पडव्या म्हज्या रगण्या तुजी मोठी वाडाय म्हाका राग सांबाळ सले आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजाक नमान करून ताची बेसावा सदां काळ आमचे सोबे आसूं दी म्हणून ताका नमान करया. जेजू बळ्या आनी ताच्या काळजाच्या कर काळीस म्हणे तुज्या काळजाचे जेजू बळ्या आनी ताच्या काळजाच्या कर काळीस म्हणे तुज्या काळजाचे जेजू बळ्या आनी ताच्या काळजाच्या कर काळीस म्हणे तुज्या काळजाचे मरियेच्या दुलबी काळजा सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी सर्ववेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालून तुमचे जिवीत सांबाळून व्हरो आमेन. काळजा जेजूच्या आज्ञा मुसावणेच्या मोगान जेजूच्या देव काळजा मोगाळ पुत्रा सोवे अवगामी आशिर्वादी आमकां जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्यानी तुजे आशिर्वाद केवल पुरुषाचे कृपेन वरदान देवा आमच्या स्मरणाचे बापाचे पुत्राचे पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. करतात काही काल्याक म्हाका सिस्टरांनी सोडून जावपी जाय. ताच्या पयलें आमचे मदें आसात आमच्या फिरगजीची आनी कोविंदाची सिस्टर जेस्सी, सिस्टर प्रसिल्ला आनी सिस्टर सुमा. तुमकां समेस्तांक कुटुंबाच्या तर्फेन आनी हांगा जमलेल्या समेस्तांच्या तर्फेन मोगाचो येवकार मागता.
जायत हांवें एक सवाल विचारले नंगे सिस्टरांक सण न्हू आनी 15 तूं भितर आसा सांगल्यार म्हाका मात्र आयकता घरा दूद ऊन करतात वयमो घरान तोकलाच्या टायमार दूद वमत अशें ऊन करतात काल्याक वमतुंचे काल्याक दूद बंद करूंक जायना घेवन जाल्लेटा घरा हां करेक्ट घरा समृद्धी बरोवन वमतोंदी म्हणून घराच्या भितर दूद ऊन करूंक सुरू केलां विनंती करता सिस्टरांनी घरा भितर वचून याजक बापाक सांगत दिवंक शाक दूद येदोळ ऊन करूंक दवरलां दूद ओततलें आनी तें याजक बापाक आनी सिस्टरांक मात्र लाभतलें तशेंच आमचे खातीर म्हणून कुटुंबाच्यांनी माल्ट आनी तशेंच केकीची वेवस्था केला ते आतां तुमकां तुमच्या सांगाता तुमकां म्हणून येवन पावतलें गजगर तुझ्या उशे जावन वेंगेन तुझ्या लिपतो लोंगो चिरडून म्हाका धरशी तरी दुखी म्हज्यो सोंसतो लोंगो स्वप्नान तुझ्या येवची आशा आशेक म्हज्या दिगो दिशा हांव करसो अवकाश दी अवकाश दी अवकाश दी मारसो अवकाश दी हेणे तेणे पळयताना तुंच दोळ्या फुडें आटवीट जीवन तुले सांगचे कोणा कडेन तुजे विणे जिणे म्हजे उदका विणे होडे तुजे विणे गो किरणा वोतांत लासतना तूं आंग म्हजे भिजता घामा घरांत दूद वमतोल्यार समृद्धी चड जाता काय तशेंच आमची आनी एक संस्कृती आसा वयमो घरांत दूद वमतोल्ले तक्षण घर ओकोल संपूर्ण जायना तरी पूण ताका आनी एक संस्कृती आसा काली संस्कृती ती वचें वयगी इस्लानी वचें संस्कृती मो खंडीत जावन वचें मनशांनी घर भरचें म्हणचें एक संस्कृती तशेंच आज हांगासर हें घर बांदूंक तांणी काडिल्ली मिनत केल्लो वावर वर्तो जावन आसा घरांत दूद ऊन करून वमतना कशी समृद्धी भरतागी घर भरचे वरवीं सदांच तें घर बरोवनूच आसोंदी म्हणली अभिप्राय आमची जावन आसा विनंती करता कुटुंबाची श्री जॉन लोबो तशेंच ताची पत्नी श्रीमती रिटा लोबो जॉस्टन आनी सकड कुटुंबाच्यांनी एक गडी बोर हांगासर मुखार येवचें ओच्यांत या तुमी घर बोटच्यान कसले पुरो वस्तू आसतात कसले पुरो वस्तू आसतात पयली वस्त खंयची तांदळाचो मोडो आज इल्लो चेंज जायते तांदळाची गोणी तांदळाचो मोडो आनी तशेंच हांगासर केळीं आसात अननस आसा आनी नाल्ल आसात मस्त तरांचे आयटम आसात गोरसो यजमान पयलें तांदळाची गोणी उखलता तांदळाचो मुडो जाल्यार तो लोळोवन व्हरतात गोणीने देखून तो गोणी वोण व्हरता जायतगी तांदळाची गोणी वोण व्हरून ह्या गरबोटशें तो प्रारंभ करतलो ताचे फटाफट तुमकां खंयचे खंयचे उखलूंक जाता पळय तें काणकोन तुमी घरा भितर वच दूद उमतून जालें घराक समृद्धी मागोवन जाली वचें ओवन जालें घर सगळें बरें नासोंदी म्हणणी आमी मागोवन जालें तरी ह्या घर ओकलांत आनी एक विशेश आसा सामान्य जावन दूद उमतून जावचें ताचे उपरांत घर भरचें हें आमी सकट कडेन पळयता पूण हांगासर शाश्वत उडासाक उठचें एक विशेष कार्यक्रम चलचें आसा तें एक माडा कवत लावचें कार्यक्रम
आम्ही केवळ एक घर बांधल्यार पावाना ताच्या भितर वस्ती केल्यार पावाना आमचे तिशीन इशीन या घरा लागीं परिसर म्हणलं एक विशय आसा जाय कशें आमी परिसराचो मोग करता तशेंच परिसर पाटी आमचो मोग करता कशें आमकां परिसरांत मेळचीं फळां वयमू नाल्ल तशेंच दुसरे विविध तरांचीं फळां आसात आमी तांकां बरें पळयल्यार तांचे तावन आमकां लाभ आसा हें त्या गटशांक सारकें गोत्त आसा त्या देखून आतां विनंती करता गटशे समेस्तांनी मेळोन हांगासर माडाक वते लावनची वेवस्था केला आमकां कोणाकी वसोंक थंय जाय पुरतो जागो ना पावस येता त्या देखून केवळ गटशी मनशांनी कुटुंबाची मात्र ताका सांगात दितली பூக்கள் பூக்கும் தருணம் மாறுயிரே பார்த்ததாருமில்லை तांची परिसराची मोग आमच्या समेस्त सवय आसूं दी म्हणून तांणी आमकां संदेश दिला उपकार बावडशे मनशाच्या काळजाची उतरां तशेंच ह्या घर बांदूंक वाडल्ली मिनत तांच्या मोगाच्या उतरांनी सर्व बांदून घाल आम समेस्तांक देव बरें करूंक म्हणूंक मुखार येता ह्या घरचो ल्हान यजमान म्हूण येता जॉस्टन पयल्यान पयलें अर्गां दिता धन्य देवाक आयचो ह्यो व्हरतो दीस आमच्या कुटुंबाक फावो केल्ल्याक आनी आमच्या आशा जारी केल्ल्याक उपकार बावडटा आमच्या फिरगाज याजाक मांदीक प्रवीण अमृत मार्टीस हांचो आनी सिस्टरांक देव बरें करूं मागण्या विधी सोलोवन व्हेल्ल्या वाड्याच्या गुरकारनीचो आनी सांगात दिल्ल्या समेस्तांचो उपकार बावडूंक कशें येता आमच्या कुटुंबाचो तांणी आमकां मस्त कुमक आनी सांगात दिला समेस्तांक देव बरें करूं ಇಂದು ನಾನು ಈ ಮನೆಗಾಗಿ ಹಗಲು ರಾತ್ರಿ ದುಡಿದ ಎಲ್ಲ ಕೆಲಸದವರಿಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು ಹೇಳುತ್ತೇನೆ ನಮ್ಮ ಕರೆಗೆ ಬಂದಿರುವ ನಮ್ಮ ಹಿಂದೂ ಬಾಂಧವರಿಗೆ ಕುಟುಂಬದ ಪರವಾಗಿ ಧನ್ಯವಾದಗಳು ಐಚ ದಿವಸ ह्या कार्यक्रम सोलोवन व्हेल्ल्या वियोला बायेसो फोटोग्राफी केल्ल्या मरवीन दट्टुसो तशेंच सावंड चेर आनी शाम्यान ओटसून दिल्ल्या रोणी अंकल तुमच्या काळजात उपकार बावडता ಊಟ ತಯಾರಿ ಮಾಡಿಕೊಟ್ಟ ಗೋವಿಂದ ಅಂಕಲ್ ಅವರಿಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು ನಮ್ಮ ಮನೆ ಕೆಲಸದಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ತುಂಬ ಸಹಕಾರ ಕೊಟ್ಟ ಸಂತೋಷ್ ಮತ್ತು ಪ್ರಶಾಂತ್ ಅವರಿಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು ಅಕ್ರೆ ಕೊಣಾಕಿ ಸೊಡ್ಲತರ್ ಮಾಫ್ ಮೊಗಾನ್ ಸಮೇಸ್ತಾಂಗ್ ದೇವ್ ಬರೆ ಕೊರು ನಮಗೆ ಪ್ರತ್ಯಕ್ಷ ಹಾಗೂ ಪರೋಕ್ಷ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಸಹಕರಿಸಿದ್ದ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬರಿಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು ದೇವ್ बरें करूं समेस्तांक देव बरें करूंक म्हणल्यार जॉस्टन तुकाय देव बरें करूंक सगळ्यांक देव बरें करूंक म्हणलें मोताने वय तरी एक जोरासो ताळयो ताका दिया पळय वेळ आसा जीवनाचो विनंती करता आमचे सगळे आसात आमचे फिरगजेचे याजक बाप मनादीक बाप प्रवीण अमृत मार्टीस ते हांगासर मुखार येतले आनी जेवणाचेर बेसांव मागतले आमी समेस्तांनी एक घडी भर उबे रावनशी सगळ्यांक भूक लागल्या म्हण कळ्ळें उबे रावले बळे कितले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन प्रार्थुया सर्गींच्या बोमोगाड बापा सुमेसो दीस समरमून आयच्या दिसा ह्या कुटुंबाक नव्या घराचे आशिर्वादाचे देणे तुवें फावो केल्ल्या पासून आमी तुका दिन वचता आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबाक तूं आशिर्वादीत कसो देव आमकां दिसपडतें खाण जेवण दिवन आमच्या कुडीचें पोशण करचो आनी आमचें जिवीत सांबाळून वचो देव म्हणून आमी भरवशान मानून घेवन आमकां दिसपडतो ग्रास हर एक दिसा फावो कर अशें आमकां हर एकल्याक तुज्या मोगान सांबाळ ह्या नव्या घराच्या उक्तावण आनी आशिर्वादाच्या संभ्रमाच्या दिसा ताणें आसा केल्ल्या ह्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल हें जेवण पवित्र कर हे सेविल्ले वरवीं आमकां बऱ्या भलायकेचे देणे दिवन आमकां दिसपडतो ग्रास फावो कर आनी ह्या कुटुंबाच्या हांगा सदांच तुज्या मोगान सांबाळ म्हण आमी तुजे लागीं विश्वासून मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सुवें आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन हांगासर एक प्रमुख वांटो बाकी उरलो घर बांदलेल्यांक मान करचो ते येदोळ येवन येतले आतां ते आमच्या सवे येवन हांगा पावल्यात ದುಡಿಮೆ ಮಾಡುವುದು ಕೇವಲ ಹಣ ಸಂಪಾದನೆಗಲ್ಲವಂತೆ ಅದರ ಬದಲಾಗಿ ಜೀವನಕ್ಕೆ ಒಂದು ಅರ್ಥ ನೀಡುವುದಕ್ಕೆ ಇಂದು ಈ ಕುಟುಂಬಕ್ಕೆ ಇಷ್ಟು ಚೆನ್ನಾಗಿರುವ ಮನೆ ಲಭಿಸಿದೆ ಅಂದರೆ ಅದು ಕೇವಲ ಮತ್ತು ಮಾತ್ರ ಕೆಲಸಗಾರರ ಶ್ರಮ ಹಾಗೂ ಅವರ ನಿಷ್ಠೆ ಖಂಡಿತವಾಗಿಯೂ ಕೂಡ ಹಗಲು ರಾತ್ರಿ ಅನ್ನದೇ ದುಡಿದು ಈ ಮನೆಯನ್ನು ಅತ್ಯಂತ ಸುಂದರವಾಗಿ ಕಟ್ಟಿರುವಂಥ ಕೆಲಸಗಾರರಿಗೆ ನಮ್ಮ ಮಾನ ಸಲ್ಲಲೇಬೇಕು. ಆದ್ದರಿಂದ
ಇಲ್ಲಿ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಬಂದಿರುವಂತಹ ಈ ಮನೆ ಕಟ್ಟಿದ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬ ಕೆಲಸಗಾರರಿಗೂ ಪ್ರೀತಿಪೂರ್ವಕ ಸ್ವಾಗತ ಹಾಗೂ ಕುಟುಂಬದ ಪರವಾಗಿ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಹೇಳುತ್ತೇವೆ. ತಂಗೆ ಜೊರಾಂತ ಅಳಿಯೋದು ನಮ್ಮ ಸೋ ಮಾನ್ ತಂಕ ದಿವಸो ते जाऊन साथ कॉन्ट्रॅक्टर हरीश आणि इलेक्ट्रिशियन सुकेश आणि तशेंत मेस्त्री यादव अँड टीम तुम्ही हांगासर पावल्यात जाल्यार मुखार येवचें आणि कुटुंबाच्या तर्फेन मोगाची काणीक स्वीकार करची. ಕಾಂಟ್ರಾಕ್ಟರ್ ಹರೀಶ್, ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಷಿಯನ್ ಸುಕೇಶ್ ಹಾಗೂ ಮೇಸ್ತ್ರಿ ಯಾದವ್ ಮತ್ತು ತಂಡ ಇಲ್ಲಿ ಇದ್ದರೆ ದಯವಿಟ್ಟು ನೀವು ಮುಂದೆ ಬಂದು ಕುಟುಂಬದವರಿಂದ ನಿಮಗಾಗಿ ಇಟ್ಟಿರುವಂಥ ಪ್ರೀತಿಯ ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. पहिले कॉन्ट्रॅक्टर हरीश समेस्तानी आम्ही जोरान ताळयो दिवचे. क्यों न जाए तू हो री रे रसिया, खिलन क्यों न जाए तू हो री रे रसिया. पूछे है तो वे सारी भुइयां कहाँ है बदरी की दुल्हनिया. कुर्ती पे तेरी मलू गुलाल, रंग बता बुलू या लाल, एयर में तेरे उड़ते बाल, आजा रंग दू दोनों गाल. अरे सारा रा रा कबीरा सारा रा रा. बेबी के देखे झुमके लगा दे चार ठुमके, छोरे नाचे जम के रे. यूपी में दिन दहाड़े विंडो और छत पे ताड़े, हम देखे आगे फाड़े रे. अरे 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 तुझ पे टिकी है मेरी नोटी नजरिया, तुझको बना करके तुझको बना करके तुझको बना करके ले जाएंगे बदरी की दुल्हनिया. तुझको बना करके ले जाएंगे बदरी की दुल्हनिया. रानी बना करके ले जाएंगे बदरी की दुल्हनिया. मुन्निया रे मुन्निया बदरी की दुल्हनिया, मुन्निया रे मुन्निया बदरी की दुल्हनिया. बेबी बड़ी भोली है, बेबी की रंग दी चोली है, अंग्रेजी में खट पिट में डमरी, बुरा न मानो होली है. रामा रामा गजब हो गया, तरसी नजरिया लड़ गई आई जब. Don't think about it, just move your body, listen to the music, sing oh eh oh, just move those left feet, go ahead get crazy, anyone can do it, sing oh eh oh, show the world you got that fire, feel the rhythm getting louder, show the room what you can do, prove to them you got the moves. Hey, I don't know about you, but I feel better when I'm dancing, yeah yeah, better when I'm dancing, yeah yeah, and we can do